सुरवातीक सगळी उभी रावया, गायन घेऊया A19 पेज 9. मिसाची बेल सुरू जाता, आमी सगळी तयार जावया. आमचो यादली भितर सोता, आमी सगळी येवकार दिवया. आमचो यादली भितर सोता, आमी सगळी येवकार दिवया. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू करपा दिवं. आयचे हे मीस दिनवासनेच्या मनान भेटयला पयल्या वाडदिसा समयार ल्यूक फेर्नांडीस ह्या सोपुरल्या भुरग्याचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी आयच्या दिसा ताचेर ताच्या कुटुंबाचेर मागता. तशेंच हे मीस भेटयला ओतम्या पासत फिलोमेना डिसुजा, ताचे फामिलीकूय बुजवण आनी ताच्या ओतम्यांक शांती आनी बापाचे वेंगेन बेगीनूच वांटो मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आमी मागता. दुसरी आमची भाव भयणां आयज आपलो वाडदीस समोरमतात. इश्मायल फेर्नांडीस, वेलिना फेर्नांडीस आनी वेलिंदा फेर्नांडीस तिगांय जाणां ट्विन्स. तांचेरूय देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागता. आनी जायती आमची भाव भयणां जी कोरोना व्हायरसाक लागून कोश सोंसतात, तांचेर देवाचो आशिर्वाद तांकां पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागता. तशेंच आमच्या सगळ्या घरच्यां पासत आमी मागुया जीं कोण परदेसांत आसात, तांकां बेगीनूच आपल्या गांवघरा परतून येवंक मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आमी मागुया. आनी सगळीं आमची खासगी इंतेसांवां हे मिसाचे भेटेंत खालतिकायेन बापा मुखार आमी उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरुया. देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या देण्यान आमकां सोडवण मेळटा आनी तुजी आपणायलोली भुरगीं जावंक पावता. तर आमचेर तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल. जेजूचेर आमी बावार दवरता देखून खरी स्वतंत्रताय आनी सासणाच्या जिविताचें दायज आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भागिवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, आतां आंकवाराची खबर करुया.
तांचे विशीं सोम्यान म्हाका कांय हुकूम दिवंक ना, पूण त्या सोम्याचे काकलुतीन विस्वाशी रावलोलो सेवक कसो म्हजें मत सांगता. आतांच्या काळाचे अडचणी पासत जोण एकल्यान आपूण आसा त्याच बेसार रावल्यार बरें. तुका पोतीन आसा तर तिका सोडूं नाका, तुका पोतीन ना तर पोतीन घेवंक सोदूं नाका. पूण लग्न जाशी जाल्यार तुका पातोक जायना, आनी एक आंकवार चेडू लोंक जाय जाल्यार ताकाय पातोक जायना. पूण लग्न जाल्ल्यांक आपल्या जिवितांत घास पडटली तांतली तुमकां निवारूंक म्हजी खोशी. भावा भयणीनो, हांव सांगूंक सोदतां तें हें: वेळ सोंपूंक पावला. देखून ह्या फुडें बायल आसलोल्यांनी ती नासलेले पोरी जियोचे. रडटात तांणी रडो नासलोले पोरी, सुखांत आसात तांणी सुखांत नासलोले पोरी, विकतें घेतात तांणी आपणा कडेन कांयच नासलोले पोरी. ह्या संवसाराच्यो वस्तू वापरतात तांणी त्यो खरेंच वापरनासलोले पोरी जियोचे. कित्याक ह्या संवसाराचें रूप नपयत जावन वेता. देवाचें उतर हें: देवाचे वडुपकार. आमचो जबाब जातलो: आयक दुवे चोत्राय दोर, म्हज्या उतरांक कान दी. पोतून म्हणया: आयक दुवे चोत्राय दोर, म्हज्या उतरांक कान दी. आयक दुवे चोत्राय दोर, म्हज्या उतरांक कान दी. तुजो गांव लोक विसर आतां, तुज्या बापायचें घर सोडून ये. अशें तुजे सुरूपायेक बोलतलो राजा, तुजो पोतितो ताची सेवा भोक्ती कोर. जबाब: आयक दुवे चोत्राय दोर, म्हज्या उतरांक कान दी. अलंकार आनी श्रिंगारलोली येता राजाची धूव, चलयो कापडा तिची, भांगारा बसयल्ल्या मोतयांची जोरीची. राजा चोरशी तिका व्हरतात, तिच्या सांगाता कुंवरणीचो होर. जबाब: आयक दुवे चोत्राय दोर, म्हज्या उतरांक कान दी. आनंदाच्या संतोशाच्या उल्हासांनी तांकां व्हरतात. राजाच्या मंदिरांत कुंवरणी प्रवेश करतात. तुज्या पुर्वजांच्या जाग्यार तुका आतां मेळटले पूत. सगळ्या संवसाराचो अधिकार तांचे आधीन करतलोय. जबाब: आयक दुवे चोत्राय दोर, म्हज्या उतरांक कान दी. उद्गाराक उबी रावया. Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy. सोमी म्हणटा, कुशाल जावन उडयो मारात, कित्याक मोठी व्हडली मजुरी तुमकां स्वर्गार मेळटली. Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. आपल्या शिसांचेर दोळे लावन जेजून म्हणलें, तुमी गोरीब ते सुभागी, कित्याक देवाचें राज तुमचें. तुमी आतां भुकेल्यांत ती सुभागी, तुमकां देव दादोशी करतलो. तुमी आतां रुदन करतात ती सुभागी, कित्याक तुमी हांसतल्यात. मनशाच्या पुताक लागून
तुमचो द्वेस करतीत, तुमकां सोबेंतली बायरायतीत, तुमकां अपमानतीत आनी वायट म्हणून तुमच्या नांवाचेर बोगलांटां घालतीत, तेन्ना तुमी सुभागी. त्या दिसा तुमी खुशाल जावन उडयो मारात, कित्याक मोठी व्हडली मजुरी तुमकां स्वर्गार मेळटली. तर तुमच्या पुर्वजांनी प्रवाद्यांक तशेंच केलें. पूण तुमकां गिरेस्तांक हाय हाय, तर तुमकां बुजवण आतांच मेळ्ळी. आतां धादोशी आसलोल्यांक तुमकां हाय हाय, तर तुमी भुकेतोल्यात. आतां हांसतोल्यांत तुमकां हाय हाय, तर तुमी रडटोल्यात आनी रुदन करतोल्यात. लोक तुमचें बरें उलयत तेन्ना तुमकां हाय हाय. तांच्या पुर्वजांनी फोटकिऱ्या प्रवाद्यांक तशेंच केलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां सगल्यांक जिवितान खुशालकाय जाय. वी ऑल वॉन्ट टू बी हॅप्पी इन लायफ. आमचे अल्टिमेट गोल जावन आसा जिवितान खुशाल जावंक. आनी हे परी जेन्ना आमी खुशालकाय सोदता, वी मायट ट्राय टू बी अटेन हॅपिनस इन डिफरंट वेज. थोडीं जाणां इवन लिगली ओ इल्लिगली, एथिकली ओ अनएथिकली खुशालकाय सोदूंक सोदतात. एनी हाव दे वॉन्ट टू बी हॅप्पी. जायते फावटी आमी आमच्या शेजाऱ्याक वा आमच्या सोयऱ्या दायऱ्या मदें आमी म्हणटलीं ती सदांच खुशाल आसतात. आमकांच कित्याक सदां दूख आमच्या फामिलीन, आमकांच कित्याक सगळे हे सिकनस, हे सगळे प्रॉब्लेम्स, ती सदांच खुशाल आसतात. आनी तेन्ना आमी फ्रस्ट्रेट जाता. वी डोंट अंडरस्टँड वॉट वी मस्ट डू इन लायफ, कित्याक आमकां फकत आमचे नॅगेटीव जें कितें आसा तेंच दिश्टी पडटा. आनी आयज आमकां हो खेरीत उलो टू सीक फॉर रियल हॅपिनस. खरी खुशालकाय खंय मेळटा? खरी खुशालकाय आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां ते भशेन भाग्योन पावलू कोरिंतकारांक बरोवन सांगता की जेन्ना कितें आमी आमच्या जिवितान खुशालकाय आमी जोडूंक सोदता, जाल्यार आमी आमचो जें कितें आमचें डिसिजन्स आसा जिवितान, जावं टू बी सिंगल, टू बी मॅरीड, अ वोकेशन, वो आमचे निर्णय, आमचे आपोवणें सोदून काडूंक आमी जियोल्यार जाल्यार आमी खुशाल आसतले हांव म्हणटा तो. इफ वी सीक फॉर अ वोकेशन, वॉट वी आर मेंट टू बी डुईंग, आनी जें कितें आमी करता शूड बी द सेम. ऑल पॉल इज आस्किंग अस, वो पावलू आमकां विचारता आनी सांगता, आमकां शिडकायता, सोदून काडात तुजें आपोवणें कितें तें. देवान तुका कित्याक आपयला, फॉर वॉट रिजन. आनी हें आपोवणें सोदून काडल्यार आमी जिवितान खुशाल आसतले. नाजाल्यार एक कोण माद्री जावंक गेली जाल्यार आनी ताका तर ती खुशी नासली, ओ इफ दॅट वॉज नॉट द कॉलिंग फ्रॉम गॉड, ती सदांच सॅड आसतली, सदांच कंप्लेन करतली. आनी जोरी तर एक यादनीक हांव तर खुशाल ना जाल्यार, वो हांव तर देवान तें म्हाका आपोवणें तें नासलें जाल्यार हांव सदांच फ्रस्ट्रेटेड आसतलों. आय विल नॉट बी अ हॅपी प्रिस्ट. आमचो रॅक्टर आसलो फादर डॅनिस, म्हापसाचो पादिगार, आमचो एपिस्कोपल विकर, तो सदांच आमकां सेमिनारिस्तांक सांगतालो सेमिनारीन, आय हॅव दीस बूक, आय एम अ हॅपी सेमिनेरियन. आनी हो बूक, हो टायटल हांव नको ताणें वाचला वो आमी कोणें वाचूंक ना, पूण टायटलूच घेवन आमी खुशाल जाताले. आय एम अ हॅपी सेमिनेरियन, वो आय एम अ हॅपी प्रिस्ट. तो म्हणटालो, पूट युअर सेल्फ वॉट यू वील बी इन दॅट एंड से, आय एम अ हॅपी लॉयर, आय एम अ हॅपी टीचर, वो आय एम अ हॅपी बॉस.
सगळे जे कितें आय एम अ हॅपी सो एंड सो. तर जेन्ना आमी ही खुशालकाय प्राप्त करतले हांव, जेन्ना आमी खुशाल आसतले हांव इन वॉट वी आर डुईंग इन दॅट वोकेशन, त्या बेसा पोरमणे आमचें जिवीत तशेंच आमी जियोंक जाय. पावलू म्हणटा कोरिंतकारांक, ज्या बेसार तूं आसाय त्याच बेसार राव. रिमेन एज यू आर. इफ यू आर मॅरीड, be faithful to your wife or your husband. If you are not married, then stay like that if you have decided. कित्याक ती तुका खुशालकाय दितली. आनी हे भशेन आमकां आयज पावलू खुशाल जावंक आपयता. जेजू शुभ वर्तमानान म्हणटा, कोण खुशाल आसतलीं? गरीब तीं खुशाल आसतलीं. ब्लेसड, दे वील बी ब्लेसड. मागीर तो म्हणटा, जीं कोण भुकेल्यांत, हुएवर हंग्री, दे वील बी ब्लेसड. कित्याक मागीर तांकां बरी दादोसकाय मेळटली. जीं कोण रडटात तीं खुशाल आसतलीं. आतां जेजू अशें कित्याक म्हणटा? जेन्ना आमी ह्या संवसारांत जियेता, ही संवसाराची आमचें जिवीत जावन आसा एक यात्रा, अ पिलग्रिमेज. एंड इफ वी आर लिवींग दीस पिलग्रिमेज एज पर गॉड्स वील, जाल्यार आमी हे यात्रेंत जें कितें आमी करूंक जाय, आमी as Christians, we are supposed to reach out to others, be a good Samaritan. दुसऱ्यांक आमी पावूंक जाय. जेजू म्हणटा, वच आनी तुंय तशेंच कर. गरिबांक पावोंक जाय. इफ वी put to practice the corporal and the spiritual works of mercy, आमी ह्या जिवितान घोडे, आमी ह्या संवसारान घोडे सारकींच खुशाल आसची ना, पूण आमची नांवां स्वर्गार बरयलेलीं आसा. जेजू म्हणटा, तुका स्वर्गार दायज तुवें प्राप्त करून दवरलेलें आसा. ही खुशालकाय जेजू आयज दिवंक सोदता तुका आनी म्हाका. तर ही खुशालकाय प्राप्त करूंक जेजूचीच कृपा आनी बळ हे मिसाचे भेटेंत आमकां मागून घेवया. पेटोनी वेळार आमी गायन घेवया C30 पेज 41. Banggar magina, ako संसार तुझो सायबा, आमची काळजा तुका जाय, कोशीश मोपूंक दिता तुका, आमची काळजा उबारता, तुझ्या मोगाक खावन येता, आमची काळजा उबारता, तुझ्या मोगाक खावन येता. आशा आमच्या काळजाची, तुका सायबा कशी लागली, तशीच तुझ्या मोगाची आमचे भितर आशा वाडली. म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, तूं खरे भोक्तीची आनी शांतीची जोर. तुजे मोहिमेक फावो तो मान आमी दिसो कर. आनी ह्या पवित्र गुटांत वांटो घेवन एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी. हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर